Christians across the state observed Ash Wednesday, which marks the beginning of the season of Lent in the church calendar. Ash Wednesday is followed by 40 days of fasting, charity and penance. The observance of suffering, crucifixion, death and resurrection of Jesus culminates on Easter Sunday. Ash Wednesday is marked by the practice of blessing ashes and putting them on the forehead of the faithful to remind them that they are dust and unto dust you shall return. The ashes are a symbol of penance, mourning, and mortality. Priti Chabani Bhavanu, Aistan Ami Koresma Cha, O Pirachita Cha Karan Vidur Satam, Ais Gabracha Budwar. Ami Amcham Kopelar, Gobur Galun, O Kad Ami Surukur Beta. Salam. Priti Chabani Bhavanu, Yakaran. आमी किरीत भाशेन देवाची कृपा जी व्हांवत आसता तिका उगटी जावया. कित्याक हो काळ कृपेचो काळ. वर्साच्या वर्साक जेजू हो देव आमकां हो काळ दिता. आनी कितें करूं, आमच्याच जिविताचेर नदर मारून आमच्याच जिविताचें स्टॉक टेकींग कशें करूं. हांव खूंय पावलां, म्हजें जिवीत खूंय पावलां, आनी हें करूंक आमकां ह्या काळांत जायत्यो संद्यो मेळटात. जावं एकरेतीर, जावं आमकां कुर्साची वाट आसा, जावं आमकां मिसाची भेट, केरीत भाशेन मिसाची भेट आसा, आनी दुसऱ्यो जायत्यो वस्तू आमकां मेळटात. आमी रस्त्या वयल्यान भोंवन घारांनी कुर्साच्यो वाटो कोत्ता, जावं पिराची ताची पुरसांव कोत्ता. आनी हें कितें दाखयता, आमच्याच जिवितांत थोडी धोंड म्हूण करून आमी हो पिराचिताचो काळ सारूं. आनी कितें करूं, जशें आमच्या जिवितांत जितलें वायट आसा ताचेर आमी नदर मारून जिवितांतलें वायट पयस करूं, आनी पुनर्जिवनपणाचे जेजूचे परबेक आमी तयार जावन होच काळ आमकां उगडास करता. फॉर प्रायम व्हिडियो जर्नलिस्ट विलियम रॉड्रिक्स, पेंजीम.